सगळ्यांक गुड इवनिंग. हांगा आमच्या वांगडा सगळे म्हापशेकार कावन्सिलर आहात. आयज तुमकां खबर आहा की काल कितें जालां आनी तेच्या पयलीं कितें जालां. मेन मुद्दो आसा पळय तो म्हापशा मर्चंट एसोसिएशन आनी शॉपकिपर्सांचो. आमी जे म्हापशेकार आसात कळ्ळें ते काल आतां तेंच्यांनी उलो मारला की प्रोटेस्ट आमी करतले म्हणून. तांकां आमचो तेंको आसा आनी हे शॉपकिपर्सांक आनी जे स्टेक होल्डर आहा तांकां आमचो तेंको आहा. आनी हेच्या पयलीं सुद्दां आयकूंक येयलें की अशें आमी आंदोलन करतले. आमचे जे तेंचे जे पॉयंट्स आसात तेंचे जे डिमांड आहात खरें म्हापशेकारांचे तेंचे जे 5 पॉयंट आहा आयज आमदारान तुमकां सांगले आसतले पळय. पण ते सोडून खुबशे पॉयंट आहा जे म्हापशान आजून जावंक ना. म्हापशान आमी आयकूंक येता की फक्त हांगा हप्ता वसुली चालू आसा आनी हे जे ऑथॉरिटी आहा जी म्युन्सिपालिटी ऑथॉरिटी म्हणा तुमी मागीर जो MLA म्हणा जो BJP सरकार हे आहा हेंच्यांनी तरी फोटिंगपणाची म्हाका दिसता PhD केल्लेली आसा. कारण आमी पळयता की तांकां एक उतर दितात सांगता की करता म्हणून करिनात. पण आयजूय आमकां दिसता की हेंचो प्रोटेस्ट हो जातलो काय ना खबर ना. पण आमी आमचे म्हापशेकार येयल्ले आसात आनी खुबशे जाण हेचेर वक्तव्य उलयतले. कावन्सिलर आमचे आहात ते सांगतले की कितें कितें घडलां कितें हेंच्यांनी हें केलां तें. सो मेन मुद्दो आहा हो म्हापशेकारांचो. म्हापशान तुमी पळोवपाक म्हणटा ते सिवेज सारकी ना, गार्बेज पडलेली आसा, अंदाधुंदी चल्ला आहा. आनी जे आमचे जे स्टेक होल्डर आहात शॉपकर्स आहात पळय ते GST भरतात, रेवेन्यू क्रिएट करतात, बाकीचे खुबशे करतात. पण आयज आमी मार्केट आमचें पळोवंक गेल्यार हे दुसऱ्यांचे हितून गेल्ले आसा. आनी अशेंच जर चल्लें जाल्यार म्हाका दिसता की हांगा कितें कितें कसली कसली कारस्थानाची वस्तू येतल्यो हांगार. आनी हे मार्केट म्हणून जे पोर्तुगीज टायमारले मार्केट आनी आयज आमदारान म्हटलां की प्रावड टू फील हे मार्केट. अरे यू शूड प्रावड फॉर दीस. तुका दिसता की ह्या मार्केटान प्रावड म्हणून उरल्या. हे प्रावड पयलीं आसले म्हापशेकारांनी दवरलेले पण आयज ते उरोंक नात. तुज्या कारकिर्दीन आनी पयलींच्या जे 35 इयर्सान BJPच्या हेचेर आहा तेचेर आजून कारकिर्दीन उलोवंक ना. आयज हांगा सगळे जाण येयल्यात फक्त म्हापशेकारांक सपोर्ट करपाक की आमी तुमच्या वांगडा आसात, बऱ्या कामाक आमी तुमच्या वांगडा आहात. पण तुमी फुडें सरा. तुमी ते तुमच्या पांयाचेर कुडाळ मारून घेवं नाकात. कारण आयज आयकूंक येयला की हे पयलीं आतां हांकां आमदारान आपयले. आमदारान उपरांत आतां चीफ मिनिस्टराची वाट पळयतात ते थंयसर. आनी तेचो इफेक्ट म्हणटा पळय तो ZPक जावं शकता. हो फाल्यां जर प्रोटेस्ट तेंच्यांनी केलो जाल्यार त्या खातीर लोकांनी चिंतपाची आहा. इवन ZP इलेक्शन तेंच्यांनी चिंतपाची आहा. आतां फुडें आमचे 3 म्हयन्यान हांगा म्युन्सिपालिटी इलेक्शन येतले अशें ते फुटींग उलयतले तेन्ना लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. ह्या शॉपकिपरांनी चिंतपाची गरज आहा की हेंच्या भूलभयान वयपाचे काय हेंचे संवसार जे शॉपांचेर चालू आसा ते नाशाड करपाचे. पण आयज आमी पळयता की कावन्सिलर जे BJPच्या हेचेर आसात ते हांगा अंदाधुंदी चालयल्ली आसात आनी तांकां हे जे तेंचे डिमांड आहा तेंचे कांय पडलेले ना. आतां फुडें आमचे कावन्सिलर पयलीं म्हणजे थोड्यो गोश्टी क्लियर करपाक जाय. कित्याक आमी जे भाशणां आनी जे कमिटी तर्फे आनी जे इलेक्टेड आमचे रेप्रेजेंटेटीव MLA जावं आनी एडमिनिस्ट्रेटीव हेड आमचो जो चीफ ऑफिसर आहा तेजे कडसून थोडे स्टेटमेंट्स येयल्या ते थोडे मातशे क्लॅरिटी आसपाक जाय. आमचे जे शॉपकारांचे जे लीज सगळे एक्सपायर जाले पळय ते अरावंड 2018 त्या वर्सा एक्सपायर जाले. तेज्या मागीर गव्हर्मेंटान रुल्स फ्रेम करपाचे आसले आनी म्युन्सिपालिटी एक्टाक अमेंडमेंट काडची आसली. सो आमची जी हांगासरली कमिटी आसा न्हू ती जी कंटिन्युअसली परत प्रेजिडेंट सांगता की म्युन्सिपालिटी रिन्युअल करिना हें रॉंग. गव्हर्मेंटान रुल्सूच फ्रेम करूंक ना. रुल्स आतां फ्रेम केल्या ऑगस्ट 2025. सो 2018 पासून 2025 पर्यंत खंयचें गव्हर्मेंट असलें आनी खंयच्या गव्हर्मेंटान रुल्स फ्रेम करूंक ना हो क्वेश्चन पयलीं पडटा. आतां हेच्या पयलीं जे मार्केट लेट 50s बांदलां हांगा तेन्नाच्यान लीज रिन्युअल्स टायम टू टायम जायता. जे गव्हर्मेंट आसा तेन्नाच्यान ते MGचे जावं काँग्रेसीचे जावं केन्नाच असो इतल्या वर्साचो गॅप पडोंक ना की रुल्स फ्रेम करूंक जावंक ना. सो एक तर तेंचें लक्ष ना हांगा
हे रुल्स फ्रेम करपाच्या खातीर ना तांकां कॅर नासतली की हांगा कितें चल्लां. आतां हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी रिन्युअल रुल्स फ्रेम करून सडसडीत थ्रू अप्रोप्रिएट पब्लिकेशन कितें आसा तें करून दिवपाचें काम फॉलोअप करपाचें इज नॉट ऑफ कावन्सील, इट इज ऑफ द MLA. कित्याक तेका हे तेज्या ज्युरिस्डिक्शना भितर येता. एंड दॅट दोज रुल्स आर नॉट फक्त म्हापशा म्युन्सिपालिटी जावं ह्या एसेट्साक एप्लिकेबल जायना, ते जाता लागू ऑल ओवर गोवा जे एसेट्स म्युन्सिपालिटीच्या अंडर येता ते. सो टायम हो जो गेला न्हू तो म्युन्सिपालिटीच्या हेज्या खातीर डिले खातीर जावंक ना. आमी चीफ ऑफिसरान जी स्टेटमेंट केल्या की जो पर्यंत गव्हर्मेंटा कडसून अप्रुवल आनी रुल्स फ्रेम जावन येयना तो पर्यंत आपूण लीज रिन्युअलूच करूं शकना. नाजाल्यार अशेंच जे ट्रेजिडी आतां रिसंटली जाल्या पळय की अमक्यान फोन केलो कोण तरी सरपंचाक आनी सांगलें लायसन्स इशू कर हेका सरपंचाक आनी सेक्रेटरी. आतां थंय ट्रेजिडी जाल्या तेज्या मागीर तो त्रासान पडटा. सो चीफ ऑफिसरान आपल्या आंगार कित्याक ओडून घेवपाचें हें सिच्युएशन. जो पर्यंत एक सर्क्युलर जावं ऑर्डर जावं अमेंडमेंटाची गव्हर्मेंटा कडसून जावं DMA कडसून येयना तो पर्यंत चीफ ऑफिसर हेजेर एक्ट करिना. हे तेजें एक्शन सारकी आसा की तो एक्ट करिना. दुसरें जे आतां आमचे कमिटी हांगा मेन्शन करता न्हू की आमी रेप्रेजेंटेशन करता. पयलीं म्हणजे मार्केटाचेर भायर नांव बरयल्ल्या म्हापसा म्युन्सिपल मार्केट. दीस प्रॉपर्टी इज ओन्ड, इज अ एसेट ऑफ म्हापसा म्युन्सिपालिटी. म्हापसा म्युन्सिपालिटीच्या एसेटाचेर जर तुमकां कितें सुटावो काडूंक जाय जाल्यार पयलीं तुमी अप्रोच करूंक जाय तुमचे कावन्सिलराक, जो तुमचो कावन्सिलर आसा आनी चेअरपर्सनाक. ही कमिटी एवरी टायम वचून चेअरपर्सनाक मेळटा, एक रेप्रेजेंटेशन दिता, प्रेसाक एक आपली बायट दिता आनी मागीर तेजेर कांय क्वेश्चन तिका विचारिना, आमदाराक विचारिना, कोणाक विचारिना. जेन्ना सामकें गळ्या कडेन येता तेन्ना मागीर ते परत आमदारा कडेन वयता, परत CM कडेन वयता. एक समजून घेवपाक जाय की जर आमी लेसर ह्या प्रॉपर्टीचे आनी हे सगळे जे शॉपकार चलयता हांगा ते लेसी जाल्यार हो सुटावो फक्त म्युन्सिपालिटी काडूं शकता थ्रू अप्रुवल ऑफ DMA जावं गव्हर्मेंट एज पर रुल्स कितें फ्रेम केल्या ते. अजून पर्यंत इतले वर्सां जो 2018च्यान आयज पर्यंत जो डिस्टर्बन्स चल्ला न्हू मार्केटान रिगार्डींग लीज रिन्युअल, रिगार्डींग एरियाज आनी रिगार्डींग ट्रान्सफर ऑफ एर्स, हेजेर कावन्सिलरां कडेन कोणाच कडेन कोण अप्रोच जावंक ना अजून पर्यंत. फक्त चेअरपर्सना कडेन अप्रोच जाल्या. चेअरपर्सनान टील डेट आमी आयज 3 जाण कावन्सिलर आहात, टील डेट आमी डिमांड केले आसतनाय हे लेटर कावन्सिला फुडल्यान प्लेस करूंक ना. हे जे रुल्सूय फ्रेम जाल्या ऑगस्टान त्या रुल्सानूय बरयला की अमके अमके एरियाज लावचे, अमके अमके रिन्युअल करचे, ह्या प्रोसिजरान करचो विथ अप्रुवल ऑफ कावन्सील. थंय बरोवंक ना विथ अप्रुवल ऑफ MLA, थंय बरोवंक ना विथ अप्रुवल ऑफ CM, थंय बरयला विथ अप्रुवल ऑफ कावन्सील. जाल्यार तुमी कावन्सिला कडेन पयलीं म्हणजे येयत ना कोण. कित्याक म्हाका तरी एवरी टायम दिसता की मे बी थोड्या लोकांक कमिटी भितर जावं हांगा तें सोल्युशनूच नाका. हे एवरी टायम फक्त कावन्सिलाचे कोण कावन्सिलर आसा तांकां बेश्टे बदनाम करपाचे, तितून आमकांय इन्क्लूड करता. एवरी टायम प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी 20 कावन्सिलर काम करिना, 20 आमकां कित्याक इन्क्लूड करता तितून. आमी मागता इनफॅक्ट लास्ट टायम सुधीर भाईन हांवें आनंदान कमलान आमी सगळ्यांनी डिमांड केला की तुमी जे मार्केटाचे इशू परत परत कमिटी घेवन डिमांड येता ते तुमी मिटिंगेक कित्याक घेना. आमी इवन लास्ट मिटिंगेक रिकॉर्डर आसतले, लास्ट मिटिंगेक सजेस्ट केला की तुमी स्पेशल मिटींग कॉल करा जस्ट टू रिजॉल्व दीस इशू. कित्याक ऑर्डिनरी मिटिंगेन बाकीचे सगळे इशू जाता तितून हे जायना. सो एवरी टायम तुमी अश्युरन्स घेता, थंयसून कांयच एक नोट पासून येवंक ना. आयज फर्स्ट टायम आमदारान एक नोट धाडल्या चीफ ऑफिसरा कडेन, तितूनूय तेणें कितें बरोवचें, तेणें बरयलां की हे कितें इशू जाय पळय ते सॉल्व करा. सो लास्टाक कावन्सिलानूच हे सॉल्व करपाक जाय. आतां ते परत CM कडेन कित्याक गेल्या म्हाका खबर ना. CMन जेन्ना म्हापसा विजीट केल्ले तेणें आमकां सगळ्यांक कावन्सिलरांक सांगलें की सॅनिटेशन चार्जीस तुमी रेट्रोस्पेक्टीव घेवं नाका, फुडसून घ्या. तेन्नाय मार्केटाच्या लोकांनी जावं बाकीचे कमिटी आनी लोकांनी बोवाळ केलो की चीफ ऑफिसर आयकना म्हणून. हेजें कारण कितें, CMन कांय डायरेक्शनूच दिवंक ना. CMन DMA कडेन डायरेक्शन दिवंक जाय आसलें की सॅनिटेशन चार्जीसाचे अमके अमके आपणें हें केलां, सो एक्झिक्युटीव ऑर्डर जावं कितें तरी ऑर्डर दिवंक जाय आसली न्हू. सो कोण आश्वासन दिता तेका हो क्वेश्चन, आश्वासन तुमी घेता CM कडसून आनी मागीर ब्लेम करता म्युन्सिपालिटी काम करिना म्हणून. हे पयली मोडच तुमची रॉंग. हे सगळे शॉपकारचे जे मेंबर आसा न्हू हांगा तेंच्यांनी तेंच्या कमिटीच्या मेंबराक आयज विचारपाचो टायम आहा की जर तुमी
आश्वासन घेतलां जाल्यार एवरी टायम तुमी कावन्सिलाक ब्लेम कित्याक करता ह्या इशूचेर. जो पर्यंत आनी एक गोश्ट, जेन्ना एरियाजचो इशू येता तेन्ना एक ऑडिटर रिपोर्ट आसता आमचो. आमी म्युन्सिपॅलिटी आपणेन डायरेक्ट वाडोव काय कमी करूं शकना, कित्याक एट द एंड ऑफ द इयर आमकां ऑडीट करचें पडटा. त्या ऑडिटानूय आमकां डिस्क्रिपन्सी खातीर मागीर डेफिशन्सी दिसतली. परत क्वेश्चन येतलो चीफ ऑफिसर आनी कावन्सिलराचेर की तुमी इम्प्रॉपर वागल्या. सो जो पर्यंत एक्झिक्युटीव ऑर्डर येना तो पर्यंत आमी करूं शकना. जो पर्यंत DMA एक्शन घेना जावं गव्हर्मेंट रुल्स फ्रेम करिना तो पर्यंत आमी रिन्युअल्स करूं शकना. एज फार एज ब्लड रिलेटिव्सचे ट्रान्सफरचो इशू आसा, ब्लड रिलेटिव्सचे ट्रान्सफर आमी लास्ट मिटिंगेक ऑलरेडी म्हाका दिसता 7 का 8 केल्या. पण तितून अगेन रुल्स फ्रेम केल्ल्या की कोणाक ट्रान्सफर करूं येता, इन्व्हेंटरी घालची पडटा, सक्सेशन डीड करचें पडटा, एअरशीप सर्टिफिकेट करता. चडशे एप्लिकेशनां जी येतात मार्केटांची तितून इनकम्प्लीट डॉक्युमेंटेशन इनकम्प्लीट आसता. सो डॉक्युमेंटेशन इनकम्प्लीट आसा तेंच्यांनी तुमकां लेटर धाडला ऑलरेडी की तुमी डॉक्युमेंटेशन कंप्लीट करा. तुमी कंप्लीट करिना आनी मागीर मोर्चा घेवन येता की म्युन्सिपालिटी काम कंप्लीट करिना. सो हे मॅसेजींग जे मार्केटांचे व्यापारी आहा आमी सगळे तेंच्याच खातीर उबे आहा हांगा. पण सगळ्यांक एक ब्लँकेट एक कॅटेगरी हे करून सगळ्यांक डील करूं नाका. ईच शॉपाचे डिफरंट हांगा इशू आसतलो. एकट्याचो एअरशिपाचो इशू आहा, एकट्याचो एरियाजाचो इशू आहा, एकट्याचो रिन्युअलाचो इशू आहा. पण हांगा प्रेस जेन्ना घेता तुमी म्हणटा की सगळेच प्रॉब्लम सॉल्व करिना. पयलीं चॅक करात की कितल्या जाणांचें डॉक्युमेंटेशन कंप्लीट आहा. पयलीं चॅक करा की आमदार जर अश्युरन्स दिता ताका खबर आसा केन्ना सर्क्युलर येयला आनी केन्ना रिन्युअलाक परमिशन दिल्या, एरियाज केन्नाच्यान लागल्या. आतां ते एरियर्जाक माफी मागता, तांकां जर माफ करून कमी करपाक जाय एरियाज कमी करपाच्या खातीर कावन्सिलान प्लेस करपाक जाय. चेअरपर्सनाक क्वेश्चन विचारा की अजून पर्यंत मिटिंगेक तिणें एकदांय कित्याक एरियाज कमी करपाचो प्रपोजल हाडूंक ना. वन टायम सेटलमेंटाची स्कीम इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट काडटा, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान काडल्या, आमी काडूं शकता. पण ताका आमी डिसिजन घेतल्या मागीर आमदारान वचून DMA कडेन जावं CM कडेन ती बेगीन अप्रुवल दी म्हणून सांगूंक जाय. हे फुडले स्टेप्स जायच ना. सो जर तांकां सुटावो काडपाक जाय तेंच्यांनी फूल स्टार्ट टू फिनीश करप. कावन्सील हांगा जाली 25 वर्सां आमदाराच्या हातीन आहा. आमदार BJPचो आहा. CM आतां 10 वर्सां वयर जाली, प्लस तेज्या पयलीं CM BJPचो आहा. तुमची हांगा कमिटी म्हणटा पॉलिटिसायज करूंक शकना, पण वचून थंयच एवरी टायम सोल्युशन मागता आनी सोल्युशन वेपाऱ्यांक दिना. सो कोण तुमकां सोल्युशन एक्चुली दिना, कोण नाटक करता आनी कोण मागीर तुमची दुखां पुसपाचें नाटक करता ते वेपारीन विचार करा. तुमकां सपोर्ट करपाक आमी आहा. आमचे कडेन येयात, आमी सोल्युशन सारकें तुमकां स्टार्ट टू एंड दिता. नमस्कार. आयज जे म्हापसा मार्केटान जो इशू घेतला, फाल्यां जे कितें निशेध प्रोटेस्ट आयोजीत केला, हे केल्या कारणान जे बाकीच्यांनी आमकां तेंच्यांनी उलोवंक सपोर्टाक जे कितें घडलां तें बरें आहा. तेंच्यांनी बरे स्टेप घेतलेले आहा लोकशाही पद्दतीन. बाबा जो कितें प्रोटेस्ट करप जावं निशेध करप जावं त्या माध्यमांतून लोकशाही पद्दतीन गेले जाल्यार त्या प्रश्नांचो सुटावो जातलो. पूण ती आवाज दिना फुडें म्हाका दिसता खंय कितें आयज घडामोडी घडत आसा. आतां सांगपाचें म्हणजे पळय, आतां आमच्या कॉन्सलरानूय सांगला हो जो इशू आहा तो इशू तो आजून पासून आमच्या कॉन्सुलाक येवंकूच ना. आमी अंधारानूच आहा. म्हणजे एक कॉन्सूल आतां कितें करतात, लीज रिन्यू करपाक लोकांनी एप्लिकेशनां केल्लीं आहा आनी लोकांनी जे शॉपकिपर आहात ते आजून पासून आपले सिस्टमॅटीक भाडें भरीत आसा, लायसनूय रिन्यू करतात. पूण इशू आमचो कॉन्सुलाक आजून येवंक ना. कॉन्सुलाक येतलो तेन्ना तेजेर भासाभास जातली, डिस्कशन जातलें आनी फुडें वयतलो. असोच इशू जो सॅनिटेशन चार्जीस आहले तो इशू आमच्या कॉन्सुलाक येयल्लो. कॉन्सुलान युनिवर्सली पास केले जो 2020 साला पासून जे सॅनिटेशन चार्जीस लायल्ले ते आमी तेन्ना रेजोल्युशन पास केलें आतां पासून घेवचे. कित्याक बॅक डेटेड ना. बॅक डेटेड हे जे हावस टॅक्स भरताले जावं रेंट भरताले ते टायमार गार्बेज टॅक्स प्रत्येकानी भरलेलो आसा. पण आनी ते टायमार सॅनिटेशन चार्जीस लावपाक पॅन्डेमिकूय आहली, कोरोना आहले, शॉपांय तेन्ना बंद आहली मार्केट. पूण तेजेर आमी डिसिजन घेतलेले. जेन्ना CM येयले
CMानूय सांगलें चीफ ऑफिसर सगळे कावन्सिलर आसले सगळ्यांच्या फुड्यान तेंच्यांनी सांगलें फाटलें घेवं नाका म्हणून आतां बसून लाया पूण काय जालें ना पावर ना म्हणटात कोण आनी कितें अशेंच पूण तेन्ना तर तेंच्यांनी आतां कशें आवाज दिला तसो आवाज दिवन जर हें केल्लें नेट धरलेलो आनी लोकशाही पद्दतीन निशेध किंवा प्रोटेस्ट जावं आनी कितें बंद केल्लें कितें केल्लें जाल्यार तेचो सुटावो जाता हे लोकशाही पद्दतीन हे आमकां अशे रायट्स दिल्ले आहा हेतून आमी काय मारामारी जावं हे करूंक वचना न्हू प्रत्येकाक जें कितें दिसता आमच्या प्रोजेक्ट बाबा म्हापशेकारांक जावं हे शॉपकिपरांक बाबा ह्यो डिफिकल्टी आहा त्यो सॉल्व करपाक लोकशाही पद्दतीन मार्ग आहा आतां हो जे मार्ग हेंच्यांनी केला तो बरोबर आहा आतां अशेंच हांव पळयतां हे जे आमी आतां धर म्हणटा इन्कम हे करता जावं जे पयलींचें कितें आहा तें कलेक्शन करपाक बरोबर आहा पूण हांव तेंच्या आतां म्हाका 4-5 वर्सां जालीं हांव सतत कॉन्सोल मिटिंगेन जवळ जवळ हांगा 175 शॉपां आसा तेतली हे आतां आमचे पळय तरणाटे आहा तेंच्यांनी सर्वीस मेळना बिजनस करतले म्हणून शॉपां ऑक्शनाक घेतलेलीं आहा ऑक्शनाक घेवन तेंच्यांनी पयशे भरल्या पूण त्या शॉपांचेर तांकां धंदो करूंक मेळना काम आहा ते आमचे ते सब स्टँडर्ड जाल्ले आहा थंयसर वचोंक वयर वचपाक वाट सारकी ना सगळे ड्रग्स आनी हे थंय सोपाणाचेर जावं थंयसर हे ड्रग्स अड्डो जाल्लो आसा थंय वयर झाडां येयल्लीं आहा कोण थंय टॉयलेटीक वयता वॉश हेका वयता सगळे मॅस पूण प्रत्येक मिटिंगेन आमी काडटा म्हटल्यार कोण हेचेर हे करिनात एक्शनूच घेना जावं वचून पळयना पूण तो कितें करता थंयसर बिलां धाडटा कोणाक पयलीं 10 लाख 12 लाख 13 लाख हय वर्साच्या वर्सा बिलां धाडून आयज 17 लाख कोणाचे 25 लाख हे कितें तेंचे कडसून रिकवरी जातले तेंच्यांनी उमेदीन जी शॉपां घेतल्या तेंच्यांनी बिजनेस करूंकूच ना रिकवरी जावंक शकना पूण हे आवाज काडूनय काम करिना एज अ कावन्सिलर आमी आवाज काडपाचो आनी काम करून घेवपाचें मागीर परत आमकां तो व्हिडियो काडून हे करचो पडलो तरी ते जागे जायना अशे तरेचे हे म्हणजे वेळोवर बाबा कोणाची लीज एग्रीमेंट हे करूंक जाय ते करूंक जाय थंय जायना कॉन्सुलाक हाडपाक जाय हाडिना आनी सांगपाचें म्हणजे खंयच्याय बाबतीन सद्याचे हेतून जी म्युन्सिपाल्टी आमची आहा ती एकदम उगाच चल्ली आहा लोकांक सगळो हॅरेसमेंट आमी म्हणटा जी डिजिटल जाला आतां ऑनलायन पेमेंट हे ते पूण सिंपल लोकांक आतां लायसन्स सुद्दां रिणी आयकची पडटा नाका जाता हेचेर कोणाचें हें ना सांगपाचें म्हणजे मेन आमचो म्हापशेचे आमचे MLA आहा 8-8 दिसांनी थंय येता तेंच्यांनी हे लोकांचे ग्रिवेन्सीस आहा जे लोकांक त्रास जाता ते पळोवंक जाय न्हू कोणाचें कांय पळोवपाचें तें चलना इवन आमचे स्टाफ आहा पळय आमचे म्युन्सिपाल्टीचे ते हाडटा नदरेक जवळ जवळ 67 पोस्ट आहा लॅब्स जाल्लेले आतां पळय तेंचे BJPचे गव्हर्मेंट तेंचे कावन्सिल तेंचे आहा MLA थंय गव्हर्मेंट सगळे आसतना हे लॅब्स जाल्ले पोस्ट तांकां परत हे करून हाडूंक जायना आनी बरो स्टाफ थंय घालूंकूय जायना अशे तरेन ही म्युन्सिपाल्टी सद्या चल्लेली आहा त्या भायर आतां आमी पळयतात पळय हे सिवरेज आमचे म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचे जे टॉयलेट आहा बाजाराचे टॉयलेट आयज ते चलनात बिकॉज ऑफ हांगा वॉटर टेबल आहा तो व्हेरी हाय आहा 1 मिटर तर खडशीत जाल्यार तुका उदक मेळटा म्हणजे सोप पीट तुजें चलना म्हणजे डायरेक्ट आमची ही घाण आहा पळय न्हू ती डायरेक्ट हेतून वयता गटरांतसून रिवर्तात म्हण हेका लागून जी सिवरेज घातलेली आहा सिवरेजची पायपां घातलेली आहा ते युद्ध पातळीचेर आमच्या MLAन फाटल्यान लागून करपाक जाय काय ना जायना म्हाज्या परीन हांव पणजे वचून ते खटपट करता हे करून लास्ट इयर अर्दे म्हाज्या वॉर्डाचें काम जाल्लें इवन मार्केटाचें काम फुडें घेतलेलें म्हाका आतां प्रॉमीस करीता 8 दिसांनी करता तरी जायना हे सगळे इश्यू आनी 8 दिसांनी एकदां MLA आमचो येता पूण जे कितें कारोबार चल्ला तेचेर थंय इंटरफरन्स कांय ना सगळे हरे रावी आनी जे फाल्यां हेंच्यांनी जो निशेध आहा जावं तेंचो इश्यू जो बाजाराचो जे कितें आमकां कॉन्सुलाक येतले थंय आमी भासाभास करून ते कायद्यान कितें आहा ते सपोर्ट करपाक आमी फुडें आसतले आज आमी जे सगळे म्हापशेचे जबाबदार नागरीक
आनी त्याच प्रमाणे म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाचे कावन्सिलर हेय हांगा जमिल्ले आसा. आयचो जो विशय आसा तो असो आसा की म्हापसा मार्केटींग असोसिएशन हांची जी कमिटी आसा म्हणजे असोसिएशन जे आसा तांणी काल एक प्रेस घेतली आनी तांणी सांगलें की आमी आज आंदोलन करपाचें आसा म्हणून फाल्यां 19 डिसेंबर. आनी आंदोलनाचो तांचो विशय कित्याक आयलो कारण तांच्यो खुबश्यो मागण्यो प्रलंबीत आसा. आमी फाटल्या तेंपार सुद्दां पळयलां अशा तरेचें आंदोलन करतले असो इशारा ही फर्स्ट टायम न्ही पयलीच फावट, हाज्या पयलीं 2-3दां तांणी दिल्लो आसा. आनी सदांच कितें जाता तेंय आमी पळयलां. हे जे मार्केटींग असोसिएशन आसा ते एक्चुली वेपाऱ्यांच्या बऱ्या खातीर तांणी कार्यरत आसूंक जाय. पूण तातूंत थोडे जे लोक आसा ते वेपाऱ्यांचे बरें चिंतना तर ते भारतीय जनता पक्षाचें बरें चिंत्ता. कित्याक थोडे जे त्या कमिटीन आसा, कित्याक ह्या कमिटीचो बोलवता धनी वेगळोच आसता आनी हे जे फुडें सरता आपूण जावन की आमी आंदोलन करतले, प्रत्येक फावट हांच्या मदीं फूट घालपाक हे थोडे जे लोक आसा जे भारतीय जनता पक्षाच्या बऱ्या खातीर वावुरता ते मार्केटांतल्या खंयच्याच व्यापाऱ्याच्या बऱ्या खातीर वावरना. हे सदांच फूट घालता. आनी कालूय आमी पळयलें हें सगळें जातकच जेन्ना तांणी सांगलें की आंदोलन आमी करता, आज तांकां पोलिसेंतल्यान नोटीसी आयल्यो. भारतीय नागरीक कितें म्हणटा ताका भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता, भारतीय नागरी सुरक्षा संहिता हाजे 168 जो कलम आसा तांच्या अंडर हांकां नोटीसी आयल्या. आतां तो 168 जो कलम आसा तो कितें म्हणटा, इन केस ऑफ एनी कॉग्निजेबल ऑफेन्स किंवा तूं जर असो मोर्चा घेता जातून एसॉल्ट जावंक शकता किंवा आनी कितें अशें जावंक शकता क्रायम व्हडलो, जाल्यार तो प्रिवेंट करपा खातीर हे जे कोण आसता तांकां आपोवप. म्हणजे स्पेशली हो क्रिमिनल्सांक खातीर सेक्शन केल्लें आसा. म्हणजे आज म्हापसा पुलिसांक फुडें काडून आमदार दाखोवंक सोदता की ही जी कमिटी आहा ते क्रिमिनल म्हणून. आनी हे लक्षांत धरूंक जाय तुमकां ज्यो नोटीसी आयल्या होच आमदार, कित्याक पयलीं म्हापशान एकादीरशाही चालू जाली आनी एकादीरशाहींतल्यान राजशाही चालू जाली आनी राजशाहीची आतां परिवर्तन ताजें जावन हुकूमशाही चालू जाल्या. आनी हो जो हुकूमशाह बसला म्हापशेचो आमदार आनी गोंयचो उपसभापती जोशुआ डिसोजा, हो कामां फास्ट करपाक इतल्या वर्सां शिकूंक ना. 35 वर्सां जालीं ताज्या घराण्या आज राज्य करता म्हापशान. पुणून गेल्या 35 वर्सान तो कामां बाबा विकास कामां कशी फास्ट करप तें शिकूंक ना, पुणून तो गलिच्छ राजकारण करूंक शिकला. तो एका हेवटेन सांगता प्रेसाक की जर खंय ते आंदोलनाक बसत जाल्यार आपुणूय तांचे बरोबर वचपाक तयार आसा, आनी दुसऱ्या हेवटेन पुलिसांक फुडें काडून नोटीसी धाडटा आनी तुमकां क्रिमिनल म्हणून घोशीत करता. अशी गलिच्छ राजकारण ह्या म्हापशान चालू आसा. आनी ताजो जो परिणाम आसा ते म्हापशेचे असंख्य व्यापारी भोगता आनी ताज्या बरोबर तांच्यो फॅमिलीय भोगता. कारण तांणी जें सांगिल्लें आसा आमच्यो बाबा ह्यो मागण्यो आसा, तातूंत सॅनिटायझेशनाची मागणी आसा, फीजची, मागीर ते लिजाची मागणी आसा. जशें बाब कावन्सिलर शशांक नार्वेकर, बाब सुधीर कांदोळकार हांणी सांगलें की कितें घडटा तें कावन्सिलान. हो बाब आनंद बाईडकार आसा ताचे बरोबर हांव वदळ उलयतालो. ताणें म्हाका सांगलें की कित्या खातीर हें जाता. ते म्हणटा की कावन्सिलान जेन्ना मिटींग आसता, रेजोल्युशन पास करप आसता, तेन्ना टेबलार म्हणटा ह्या तरेची मागणी केन्ना येवंकूच ना. अशी मागणी जर आयिल्ली जाल्यार आमी ते पास करपाची. पुणून हे हांचे गलिच्छ राजकारण खेळपा खातीर अशा तरेच्यो मागण्यो टेबल करिनात आनी तातूंत जर अशी टेबल केल्ली जाल्यार जे ओपोजिशनाचे सुद्दां कावन्सिलर आसा ते म्हणटा की आमी त्या मागणेक समर्थन दितले. पुणून ते समर्थन दिवपा खातीर हांकांय खबर आसा, बीजेपीच्या कावन्सिलरांक जे रुलिंगान आसा तांकांय खबर आसा की ओपोजिशनाचें सुद्दां समर्थन दितले, म्हणून हे टेबल मागणी अजून मेरेन करिना अशें हांचे वयल्यान दिसून येता. आनी हाज्या खातीर हांव त्या रुलिंगाचो बीजेपीचो, कारण आतां कितें जालां हे डबल इंजीन म्हणटा, हांगा ट्रिपल इंजीन जालें. म्हापशेची म्युनिसिपालिटी, गोवा गव्हर्मेंट आनी सेंटराक बीजेपी करे, ट्रिपल इंजीन मरे तुमचें. आनी ट्रिपल इंजीन आसुनूय तुमचे कडेन कामां जायना जाल्यार कित्याक जाय तर तुमी. हे म्हापशेच्या प्रत्येक नागरिकान चिंतपाची विचार करपाची गरज आसा. हे गांभिर्यान विशय घेवपाची गरज आसा की आज हे ट्रिपल इंजीन जावन सुद्दां हांचे कडेन कामां शक्य जायना. आज चेअरपर्सन आसा तिचे कडेन गेल्यार ती फक्त आश्वासनां दिता. हे फक्त CMा कडल्यान आश्वासनां दिवप फक्त शिकल्या. CM सुद्दां तेंच करता. म्हापशान जितलेदां येता
तो ह्या व्यापाऱ्यांक घेता, तांकां आश्वासनां दिता, दुसऱ्या जाळ्यांतल्यान तांकां कावन्सिल हो आमचो म्हापशेचो आमदार तांकां व्हरता, तो तांकां धमकायता आनी धमकायतकच तांची जेन्ना बायट आसता ते म्हापशेकारांनी पळोवची आनी मुद्दम सारकें निरखून पळोवचें. फाटल्या फावट जेन्ना हांणी बायट दिल्ली ते CMा कडेन गेल्ले आनी थंयच्यान भायर आयले आनी मागीर तांणी बायट दिली, हांची तोंडां पळोवची जाल्ली. हे मनांतल्यान उलयनाशिल्ले, हांची तोंडां बाविल्ली. जे पयल्या दीस म्हणटाले आमी आंदोलन करतले, हे करतले, ते करतले, आमी सगळे तयार आसा मरे तुमचे बरोबर रावपाक. आमी हांगा उतर दिता मार्केटान रावन, सगळे तयार आसा तुमचे बरोबर येवपाक. आज तुमकां तुमी सांगले कोणाक की तुमकां नोटीस काडल्या म्हणून पुलिसेन? जर आमकां सांगिल्लें आमी सगळे येवपाचे पुलीस स्टेशनार आनी जाप विचारपाचे. कारण तुमी कशी नोटीस काडटा? 19 डिसेंबराक आंदोलन करतले म्हणून नोटीस काडटा? अरे 19 डिसेंबरूच आयल्या आंदोलना मार्फत. आंदोलनां केली म्हणून आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें. ते जर पिसफूल आंदोलन करूंक सोदता, कितें गरज आशिल्ली तुमकां नोटीस धाडपाचें आनी तांकां भेश्टावपाचो? अशें भेश्टावप म्हापशान चल्ला, गलिच्छ राजकारण म्हापशान चल्ला आनी ताजो परिणाम हे मार्केटांतले प्रत्येक व्यापारी भोगता. म्हणून हांव तुमच्या मार्फत आनी सगळ्यांच्या मार्फत व्यापाऱ्यांक सांगूंक सोदता की आतां जशें तुमकां कावन्सिलरांनी आश्वस्त केलां, तुमची जर मागणी आसा डायरेक्ट तांचे कडेन या. ते तुमकां सांगतले की खंयच्या चॅनलांतल्यान वचा ते, कित्याक देर इज अ प्रॉपर चॅनल फॉर एवरीथींग, स्पेशली वेन इट इज कन्सर्न टू गव्हर्मेंट. जेन्ना गव्हर्मेंटा कडेन वचूंक जाय तेन्ना स्टेप बाय स्टेप सारको आसा. तुमी पयलीं हांगा सकयल्या स्टेपा वयल्यान डायरेक्ट वयल्या स्टेपीर कशी उडी मारता? म्हणजे तुमी हे मुद्दम करता अशें जालें. जर तुमकां खरेंच काम केल्लें जाय जाल्यार कावन्सिलर सांगता तशें पयलीं तुमी कितें आसा तें कावन्सिलान तुमची मागणी घालची आनी थंयच्यान मागीर गव्हर्मेंटाक वचूनी आनी गव्हर्मेंटान थंयच्या बेश्टे तोंडान उलयलें म्हणून जायना. आज प्रमोद सावंत जो माननीय मुख्यमंत्री गोंयचो, ताका आज कायदे खबर ना, तो वता आनी तोंडान उलयले की कामां जाता. सो तूं इन्स्ट्रक्शन दी मरे DMAक, तूं तुज्या कावन्सिलाक सांग मरे की रेजोल्युशन घे आनी पास कर आनी वयर हाड म्हणून DMAन, आनी तूं DMAन हाड आनी सडासड पास करून घे. हें तुमचे कडेन जमना. तुमी जाणून बुजून हें राजकारण करता असो म्हजो आरोप आसा. आनी खरेंच जर तुमकां काम जाल्लें जाय जाल्यार आसा ते कावन्सिलरां कडेन जे ओपोजिशन आसूं कोणी आसूं जे तुमकां मदत करता तांचे कडेन या आनी थंयच्यान प्रॉपर चॅनलांतल्यान फुडें वचा. हांगा आमचे सगळे कावन्सिलर आसात, 3 जाण म्हापसा म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर आसा. हांव तुमच्या माध्यमांतसून सांगूंक करता की हे कावन्सील जे आसा न्ही हांकां विचारपी अख्खे म्हापशेकार जाय. हांगा प्रॉब्लेम कितें जाला, म्हापशेचो MLA जो आसा न्ही तेजो जवळ जवळ 30 ते 35 वर्सां जालीं, तेजो डॅडी आसलो आतांचो MLAचो, आनी तेजे उपरांत जाला कितें तांकां कोण विचारपी ना अशें जाला. पूण एका विलेज पंचायत लेवल जी आसा, जी जनरल बॉडी मिटींग जाता विलेज पंचायतीन आनी गांवांचे सगळे लोक येता, तांकां विचारपी कोण गांवांचे लोक आसता. हांगा म्हापशेकारांचें कितें जाला, हे आमी कावन्सिलर निवडून दिल्या उपरांत एकामेकाक हे ऑपोजिशन आसले काय ना रुलींग आहा न्हू तांकां जाला कितें तांकां कोण विचारपी ना अशें जाला. आनी प्रत्येक फावटी सांगता हो आमचो गोंयचो CM तांकां आफोवन हाडटा आनी हे आमचे मार्केट कमिटी जी तेंचे कडेन वयता, च्या घेता, बटाटे खाता आनी येता आनी भायर तेंचे प्रेसाक सांगता आमकां CMान सांगलां. CMाची आश्वासन हे स्वच्छच आसता, भिवपाची गरज ना म्हणटा. ते येतात आनी म्हापशेकारांक सांगतात ते CMान आमचें सांगलां, अशें सांगलां, तशें सांगलां. पूण आतां आमकां हांगालो शशांक नार्वेकर जो कावन्सिलर जो आहा तेणीन एक अशें सांगलें की हांगा रुल्स फ्रेम जावपाक जाय म्हणून. रुल्स फ्रेम हो म्हापशेचो आमदार करचोय ना आनी म्हापशेचें कामूय जावचें ना. आनी तिसरी गजाल, आतां मुख्यमंत्र्या कडेन वयता आसतना आतां आमी म्हणटा दिगंबर कामत म्हणटा फाटल्या दिसांनी आमी देवा कडेन वयता दाव्या सायडीक आनी उजव्या सायडीक प्रसाद दिता म्हणून. आतां हेज्या फुडें म्हापशेकारांनी शांतादुर्गाच्या देवळान वचपाचें. आनी हांव रिक्वेस्ट करता कमिटीक, कित्याक म्हापशा शहर हे बोडगेश्वर देवस्थान आनी शांतादुर्गा देवळ आनी सायबीण माय मिलाग्रीस हेचेर आमच्या म्हापशा शहराचे बरे वाटचाल चालू आसा. ताका लागून वयता आसतना मुख्यमंत्र्या कडेन वयतना पयलीं तुमी प्रसाद घेयात. मुख्यमंत्री हो सतत फोटींग उलयता आनी फाल्यां 19 डिसेंबर आसा. 19 डिसेंबर आसल्या कारणान हे मार्केट जे आमकां पोर्तुगीज आर्किटेक्चर जे आसले तेंच्यांनी फ्रेम केल्ले, बरें सुंदर केल्लेले. आनी आयज 35 वर्सां उपरांत हेज्या पयलीं आमी लास्ट आमचो सुरेंद्र बाब शिरसाट हो MLA जाल्लो, तेच्या कारकिर्दीन मार्केट हे बरें आसले. तेच्या पयलीं बाबू दिवकर आसलो, पानकर आसले, हेंच्यांनी म्हापसा मार्केट बरें सांबाळून दवरलेले. शामू नेवगी आसलो आनी बरे आमचे कावन्सिलर जावन गेल्ले. तेन्ना हे म्हापसा मार्केटाचे अशें रूप आसलें न्ही, तेन्ना एक जर गाडी फायर ब्रिगेड जर बरी भितर जर गेली, बरें सुंदर उजो जर लागलो सुद्दां न्हू, बरें गाडी भायर येतली आसली. आयज म्हापशेच्या आमदाराक हांव माध्यमांतून सांगूंक करता की तूं जर निवडून जर येयल्या उपरांत पयलींचे मार्केट जर आसले आनी तूं आतां MLA आसाय आनी तुका परत निवडूंक जर जाय आसलो आनी तुका जर आमी निवडून जर हाडलो
आनी पयलींचें मार्केट रुपांतर जशें आसलें न्हू तुका हांगा बरी मरे गाडी भितरसून बरी व्हरोन हाडूंक गावता आसली म्हापशेचें मार्केटकार तुमकां कितें बरी फुलां घालता आसली आमचो म्हापशेचो MLA बरो आसा पयलींचे प्रिजर्व केल्ले आतां तूं खंयच्या तोंडान उलयता रे म्हापशेचें पुर्तुगीज कालीन मार्केट तेज्या बद्दल तुका आपण फील प्रावड जाता म्हणून आमकां तरी दिसना हो आतां म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन जें आसा म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन आतां तो कोणच्यानी दिसता तो खंयचे गटर सारके करपाक वयता आपली पेज तयार केली फेसबुकाचेर ताका कोण कमेंट्स मारता एक कमेंट्स तरी बरो वचपाक जाय न्ही म्हापशेचो आमदार म्हापसा म्युन्सिपाल्टी तेणी सोंपयली 8 दिसांनी जर येवन तूं बसता जाल्यार कित्याक लागून बसता चीफ ऑफिसर हो रूल फ्रेम करून धाडटलो आमी मागता डिमांड करता हो हेजे म्हापशेकाराच्या वतीनसून आनी एज अ म्हापशेचो सिटीजन हांव डेली मार्केटान येता म्हाका अधिकार उलोवपाक आमी टॅक्स पे फारीक करता ताका लागून म्हापसा मार्केटाची वाट लावपाचो मनीस म्हणटा तो हो जोशुआ बाब डिसोजा तेज्या वांगडा कावन्सिलर जे आसा ते ताका सपोर्ट करता आनी रूल फ्रेम करपाक जर जाय न्ही फाल्यां तेणी डिक्लेअर करपाक जाय 8 दिसांनी 19 डिसेंबराचें भाशणां आमकां आयकपाक जाय म्हापशेकारांक लागून आपूण रूल फ्रेम केलेली आसा आनी तातडीन ही जी वेवस्था म्हापसा मार्केटाची ही बेगींतल्या बेगीन तेणी करपाक जाय हो आश्वासना फाल्यां दितलो फाल्यां इंग्लिशीन दितलो फाल्यां बरी स्पीच दितलो तो हांगा लाखांनी खर्च जातलो पूण लाखांनी खर्च करता आसतना लास्ट इयर ते आयज पासून फाटल्या 19 डिसेंबरान 2024 तूं कितें स्पीच दिल्ली तेजो मातसो निभाव घे आपूण म्हापशेकारांक कितें केलां तें आयज म्हापसा मार्केटकार डेली जर सांगता की आमचें मातशें काम करून दी हे टॅक्स फारीक करता A to Z जर फारीक करता हांगा कदंबा बस स्टँडाचेर टॉयलेट जाले सुलभ शौचालय थंयसर जाले पूण हांगासले मार्केटान ते शॉपकार तुमकां सांगता एक टॉयलेट दी म्हणून सांगता मरे एक टॉयलेट हो म्हापशेचो आमदार बाजारकारांक दिवंक शकना हो कितें हो गोंयच्या लोकांक हो संदेश दिवंक करता पूण 19 डिसेंबर फाल्यां आसा हे पोर्तुगीज कालीन मार्केट हे म्हापशेच्या आमदारान अक्षरशः वाट लायलेली आसा तेजे डॅडीन आनी तेणी वाट लायलेली आसा हेच्या पयलीं जर रिकॉर्ड जर काडून गेल्यार मुख्यमंत्र्यान विचार करपाक जाय हांगा आपूण हांगा म्हापशान येयल्या उपरांत आतां कितें जाला हितून मेन प्रश्न कितें जाला हे मार्केट कमिटी जी आसा न्ही आमची हे परत मुख्यमंत्र्या कडेन वयता आनी हे आमच्या गोंयच्या MLA कडेन म्हापशेच्या MLA कडेन वयता एक्चुली हेंच्यांनी थंय वचूंक फावना ताण कोणाक लागल्या आमकां लागल्या म्हणून परत आतां हेज्या फुडें तो तेणी इलेक्शनान जेन्ना उबो रावतलो आनी आतां म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन जें आसतलें प्रत्येक कावन्सिलर जे आहा ताका सपोर्ट करणारे आहा ताका प्रत्येक गोंयकारांनी प्रत्येक म्हापशेकारांनी विचारपाक जाय हे MLA प्रत्येक फावटी जर आमची जर कामां करिना आमकां मुख्यमंत्र्या कडेन व्हरतात मुख्यमंत्री ताका दोळे मुख्यमंत्र्याचें कशें आहा न्हू हो गोंयचो मुख्यमंत्री आहा न्हू हो म्हापशेकारांक लागून काम करिना हो म्हापशेचो MLA यूज करता आमकां सपोर्ट करपाक हांव फाल्यां 19 डिसेंबर आमचें म्हापसा मार्केट पयलीं कशें आसलें आनी म्हापसा शहर पयलीं कशें आसलें हे फाटल्या हिस्ट्रीन तेणी वचपाक जाय आनी फाल्यां स्पीच दिता आसतना पयले स्पीचीन तेणी लास्ट इयर कितें स्पीच दिल्ली न्हू हेजेर तेणी आढावो घेवपाक जाय आनी म्हापशेकाराचे हे जे 8 दिसां भितर रूल फ्रेम करपाक जाय आनी आमी सगळे जाण अख्खे म्हापशेकार तेजे फाटल्यान मार्केट कमिटीचे फाटल्यान आसतले आनी काळे फीज जे बांदलेले आसा हे तेंच्यांनीच फाटल्या दिसांनी सांगलेले की आमी फाल्यां काळे झेंडे दाखयतले आनी आयज तो भंय घालता न्ही हे कसली तरी 68 न्हू 168 जे तेंच्यांनी सेक्शन लावन हे धाडलेले आसा न्हू पोर्तुगीज कालीन आमकां तेन्ना आतां जितेशाणूय सांगलेलें आसा आमकां गोवा स्वतंत्र आमी पोर्तुगीजाक धाडून दिले सगळे एकठांय जाल्ले आतां तरी बरें फाल्यां सेक्शन तेंच्यांनी 144 लावना म्हणून 144 सेक्शन लावंक जाय आसलें फाल्यां कित्याक 144 सेक्शन जर लायले न्ही फाल्यां फ्लॅग होस्टिंग करूंक गावचें ना तांकां हांव पुलीस डिपार्टमेंट जे आसा न्ही तांकां मागता स्वतंत्र भारतान आमकां अधिकार आसा स्पीच फ्रिडम ऑफ स्पीच दिल्लो आसा आमी कितेंय करूं शकता आमी कोणाची गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी फोडूं शकना काय करूं शकना आनी पुलिसांनी कलीम नोटीस धाडटा हांव रिक्वेस्ट करता 19 डिसेंबर फाल्यां आमी गुलामीन वागता काय आनी कितें वागता हें आमकां कळना भारतीय जनता पार्टीची सरकार हे हुकुमशाहीची सरकार मुख्यमंत्री कितें सांगता हो दिल्लीसून आयकता आनी म्हापशेचो आमदार जो आसा न्ही हो म्हापशेकारांक केन्नाच वयर काडचो ना आनी म्हापशे शहराची वाड लायता हो थँक्यू आतां आयकपाक येयला की तांकां चीफ मिनिस्टरा कडेन आपयला आनी एक वर मेरेन आहात ते आतां चीफ मिनिस्टरान परत तांकां गेल्या खेपे 6 म्हयन्याच्या पयलीं पप्पू केल्ले पळय हे पप्पू जावन परत येवपाक नाका हांगा कळ्ळें लोकांक कडेन एक पप्पून दुसऱ्या हे सगळ्यांक जे कमिटीर आहा पळय तांकां पप्पू करपाचें न्हू आनी दुसरी गजाल म्हणजे आयकपाक येयली आतां की हे आमकां हे आतां हे BJPचे थोडे आहा पळय आनी शॉपके तेच सांगतात की जे कमिटी आसा पळय हितून एक प्रेजिडंट आहा तो न्यूट्रल आहा आनी थोडे जाण एक न्यूट्रल आहा बाकीचे आहात पळय ते खंय ना खंय हे MLAच्या हितून शामील आहात कळ्ळें एक तर धंद्यान शामील आहा आयकता की एक कार शोरुमाच्या कोणा तरी तेचो खंय हे आहा रेस्टॉरंट आहा तो चलयता खंय तो सेक्रेटरी हांगार आनी दुसरो म्हणटा की
आमचे चेअरपर्सन आहा त्याचे आनी कितें तर ऑफिसर बेर आहा म्हणजे ह्या बी जे पीन सच्चेत जो इंडपेंडंटाकूय त्या टायमारूय आमच्या भितून फूट घातलेली तशेंच हे आतां हांगाय फूट घालतात म्हणजे हे आंदोलन जावं हे करपाच्या खातीर हे 4-5 जाण ज्या कमिटीन आसा ते ह्या हजार अशा लोकांक न्ही 100 अशे ह्या जाणांचे पाड पडल्यार उपकारता तेंचे नाकात तेंच्या बिजनस तेंचो बंद जाल्यार उपकारता पण तांकां ह्या कमिटींतल्या मनशान फूट घालपाची हे आहा आनी आमकां दिसता की फाल्यांचें आंदोलन परत ह्या पप्पूंक बंद करूंक ना लावचें परत हांगा येतले तेन्ना हांव प्रेसाच्या माड्यान सांगता की तुमी ताका क्वेश्चन करा परत पप्पू जावन येयल्यात काय म्हणून कळ्ळें आनी लोकांक पप्पू करतात हे तुमी विचारपाची गरज आसा